बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. या सकाळच्या वेळार त्या सुम्या मुखार आमी हजर आसा. ताचे उतार म्हणटा कीर्तनान 80:9 वळी 1. सर्वेस्पराचे उपकार हांव सासनाक गायतालो. सर्वेस्पराचे उपकार हांव सासनाक गायतालो. संततीच्या संततीक तुझे विश्वासपण प्रगटतालो. हांव उचारता तुजो मोग सासनात थकता. सरकार तुझे विश्वासपण थीर करून दवरलाय. सुम्या या सकाळच्या वेळार आज आमचे दिश्ट आमी तुजेर लायता. सगळी रात तू आमच्या सांगात आसलोय. तुझे काकुतीन सगळी रात तुवें सोलायलाय. परतून हे सकाळीचो वेळ तुवें म्हाका फावो केलाय. तुज्या सांगात रावोंक, तुजो आशिर्वाद मागून घेवंक, तुजी बेसांवांनी भरूंक आनी तुज्या पावलान चलोवंक ह्या सकाळच्या वेळार म्हाका तुवें उटायलाय. जेजू तूं जावन आसाय म्हजो आसरो. जेजू तूं जावन आसाय म्हजो राय. जेजू तूं जावन आसा म्हजो धनी. आज तुज्या उतराचेर पातयेवन आयचो दीस आराम करता आसतना म्हजें काळीज, म्हजें मन, म्हजें जिवीत, म्हजें सर्वस्व हांव तुज्या हातांत समर्पण दिता. सुम्या तूं एकलो जावचो रायचो राय, धन्याचो धनी. आज आत्मीक खाण दितलो धनी म्हजो तूं जावन आसाय. त्या खातीर सकाळच्या वेळार हांव तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिन वाजता. सुम्या त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया. सगळे आमी सांगाता मेळून म्हणया सुम्या इतलो मोग करतलो म्हजो धनी जावन आसाय. जेजू तूं म्हजो राय. वय सुम्या तूं म्हाका जाय आयच्या दिसा. जेजू कशी उरलो तुजी सासा. एका दिसा तुझे उतराचे मान आमकां दिताय. मिसाच्या वेळार उंडो वायन दिवन तूं आमकां पोसताय. जिविताचे मान्ना दिवंक जेजू हर एका सकाळी आमकां तयार आसा. जेजू तूं म्हजो राय. रायाच्या रायाक आमी अर्घ दिवया. धन्याच्या धन्याक आमी अर्घ दिवया. त्या सुम्याक आमी म्हणया म्हाका तूं जाय आयच्या दिसा. हांव तुका सोड विंगड वचना. जेजू म्हाका तूं जाय सकाळीच्या वेळार. सगळो दीस म्हाका चलोवंक तूं जाय. आज तुजो आदार हांव मागता. जेजू तुजे तन मेकळो जावं म्हाका दिनाक ना. जेजू तुज्या गोपान म्हाका घे. तुज्या उपेन म्हाका दवर. जेजू आज तोच जेजू आमकां जाय हर एक घडी आनी हर एका वेळार. तेच कीर्तनाची उतरां Psalm 84 verse 1 to 10. कीर्तनांत 80:4 वळी 1 ते 10 आमी जण एकले सांगाता. उसार ह्या वेळा म्हणया सर्वेस्परा दळबराच्या देवा कितले मोगपात्र तुझे निवासस्थान. सर्वेस्पराची आंगणां पळोवंक म्हजो आत्मो अत्रेगान लासता. म्हजे काळीज आनी म्हजी कूड जिव्या देवा उल्हासान गायतात. गिरबुशांक लेगून मेळटा बिडार आनी पाकोळ्यांक आपली पिलां दवरूंक गटारो. तुज्या वेदी लागीं दळबराच्या सर्वेस्परा म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा निरंतरी तुजी स्तुती करून तुज्या घरांत रावता ती सुभागी. जांकां तुजो आदार मेळटा आनी जी आपले काळीज यात्राचेर दवरतात ती भागी.
बलसमाच्या फलक्यांतल्यान उतरून वेतना ती ते जरीचो जागो जायशे करतात. पयलो पावस ताका आशीर्वादाने सयता. सडत सडत वेतात ते सक्तेन ती मुखार वेतात. सियोनान ती देवाक देखतात. दळबराच्या सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक. जाकोबाच्या देवा कान दी. देवा आमचे डालीचेर नदर घाल. तुझ्या अभिषेक्ताचे मुखामोल पळय. तुझ्या आंगणात काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसा प्रास चड बरो. नश्टाच्या तंबांनी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घराच्या उंबराकडे उबे रावचे चड बरे. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आमी 8 आणि 9 एक पटी पळया. दळबराच्या सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक. जाकोबाच्या देवा कान दी. देवा आमच्या डालीचेर नदर घाल. तुझ्या अभिषेक्ताचे मुखामोल पळय. आज आम्ही त्या सोम्याला मागला आम्ही जेजू तू म्हजो राय. जेजू तू म्हाका जाय यायचे दिसा आज आमच्या डालीचेर तुझ्या अभिषेक्ताचेर आज आशीर्वाद घाल म्हणून या सकाळच्या वेळा मागया. वो अपूर्वाची 2 टेस्टिमनी आसा आयकव्या. त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया. हांव ग्लॅडीस मँगलोर तावन. हांव म्हज्या पप्पाची साक्ष दिवंक आशितां. म्हजो पप्पा तशेंच घरचीं सगळीं मेयांत कोवीड पिडेक वळाक जाल्लीं. पप्पाक मस्तू ओंक आसली आनी पोटाक कांय वसनासता अस्कस जालो. तक्षणच ताका हॉस्पिटलाक एडमीट करचें पडलें. त्याच वेळा म्हज्या आंटीन ब्रदर प्रकाशाक फोन करून मागोवंक सांगलें. ताणें देवाचें उतर जेरेमिया प्रवादीच्या पुस्तकांत आवास्वार 17 ओळ 14 दिवन कंटिन्यूस मागोवंक सांगलें. म्हज्या पप्पान ते वर्ड्स कंटिन्यूस रिपीट केले. 3 दिसान तो बरो जावन डिस्चार्ज जावन घरा आयलो. घरा आयल्या उपरांत मस्तू विकनेस आसलें आनी बेड रिडन जाता तशें भोगतालें ताका. जाल्यारय ताणें जेजूचेर भरोसो दवरून कुटुंबा सांगाता ब्रदर प्रकाशान धाडच्या सकाळीं तशेंच सांजेच्या मागण्यांत भाग घेतलें. बेगीनच तो कंप्लीट बरो जालो. तशेंच घरचीं सगळीं बरीं जालीं. जेजू क्रिस्ताक जावं अर्गां होगळाप आनी महिमा. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमचे खातीर मागिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. तांकां देवाची मिसाव मुंदरूंक बरी भलायकी दिवं दी म्हूण मागता हांव. Praise the Lord. My name is Liz Pereira and I'm glad to give this testimony to praise my Lord Jesus Christ. I was suffering with multiple lesions, that is lumps in my brain, of tuberculosis, due to which I lost my eyesight as well. I spoke to Brother Prakash after getting to know about my illness. He prayed for me and gave me the word of God to repeat every day. I kept repeating Psalm 121, Jeremiah 17:14 every time. Also took part in every prayer sessions, adorations and novenas, surrendered myself completely to God and kept faith. God did not leave me. He sent his angels to keep a charge over me, who took me to a good doctor. I was then diagnosed with the medicines for 6 months. God, my Lord, did not leave me. His word was with me. He took care of me in those 6 months, did not let me fall. After 6 months getting completed, I did the MRI again of my brain. Great is my Lord Jesus Christ. He cleared all the lesions from my brain, gave my eyesight back to normal, and healed me completely. Glory and honor to my Lord Jesus Christ, forever grateful to him. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I love you, Jesus. I thank Brother Prakash and his team for keeping me in their prayers. God bless you all immensely. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I love you, Jesus. I adore you, Jesus. I glorify you, Jesus. I worship you, my Master. Hallelujah. Amen. म्हज्या मगचनो अपूर्वाची 2 टेस्टिमनी तुमी आज सकाळच्या वेळा आयकल्या. आयचे गॉस्पल आमकां म्हणटा की जॉन चॅप्टर 20 वर्स 1 to 2, 11 to 18 पर्यंत हे दोन्ही आमी आयकुया आणि प्रत्येक तरान आज आमचो भावार्थ ह्या सकाळच्या वेळा त्या सोम्यात घट करया आणि त्या सोम्याक पळोवची आशा आज आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या जिबितांत रुतू जावं दी. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 1 to 2. आयतारा फांत्या फरार उजवाडच्या आदी मगदलाची मोरी फोंडासरशी आयली. थंय समाधीच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटी लोळयली. तिणें पळयली
वर्स 2 तवळ ती सिमाव पेद्रू आनी जेजूक मोगाच जावन असल्या शिशा लेगीत धांवन येवन म्हणाली सोम्याक फोंडांतलो काडून व्हेला आनी ताका खंय दवरला म्हण आमी नेणा. हांगा 11 to 18 पर्यंत पळया. हेणे मोरी फोंडा भायर रावून रडटाली. रडत तिणें बागवून फोंडा भितर तिळण पळयतना दवे नेसले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरल्या सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांया कडेन बसून आसले तिणें देखले. वर्स 13 ते तिका म्हणाले बाये तूं कित्याक रडटाय. तिणें जाप दिली कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक ताणी काडून व्हेला ताका ताणी खंय दवरला म्हूण हांव नेणा. 14 इतलें म्हणून ती पाटीस घुंवतना जेजू थंय उबो आसलो तिका दिसलो पूण तो जेजू म्हणून तिका कळ्ळें ना. वर्स 15 बाये कित्याक रडटाय कोणाक सोदताय म्हणून जेजून तिका विचारले. तो माली म्हण लेकून ती ताचे लागीं म्हणाली सायबा तुवें काडून व्हेलें जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हण सांग हांव ताका व्हरून वेता. वर्स 16 तितल्यार जेजू तिका मरये म्हणालो. ती ताचे थंय घुंवून म्हणाली रब्बोनी जुदेवच्या भाशेंत अशें म्हळ्यार मेस्त्री म्हण अर्थ. वर्स 17 जेजू तिका सांगूंक लागलो म्हाका तूं धर्न रावं नाका. हांव येदोळ बापा सरशीं चडोवन वचूंक ना पूण तूं तुज्या भावा सरशीं वचून म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेता म्हणून तांकां सांग. वर्स 18 मागदलाचे मोरयेन वचून आपल्या सोम्या देखल्या आनी ताणें आपणाक अशें सांगलां म्हणून शिसांक कळयलें. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. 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 म्हज्या मोगाचें सकाळच्या वेळार पळया म्हज्या मोगाचें आज सकाळी 5:30 वरां हर एकली तुमी जाता तितली बाबणी उठोन जेजू पळोवच्या आशेन तुमी सकाळच्या वेळार भागीदार जावन आसा मागण्याक. हर एक सकाळी देवाचें उतर वाचूंक आयकूंक जिरोवंक तुमी दिसपट्टे मान्न खावंक हर एक सकाळी तुमी उठ्ठात. पळया ताचे मागीर मिसा वेतात जिवे मान्ना येवकरी मांस आनी रगत तुमी सेवतात. आत्मीक खाण हर एक सेवता तुमी. म्हज्या मोगाचेर कित्याक ओळया म्हणटा म्हळ्यार मोरी मागदलेनाच्या जिवितांत जेजूक पळोवची आशा आसली. हांवें जेजूक पळयचें निर्जीव कुडमणी पळयचें. हांवें उठली ती सकाळीच्या वेळार धांवली ती. तिका जेजू मेळ्ळो येना. मेळ्ळो येना. पळया म्हज्या मोगाचेर कोणा आशा आसा आज जेजूक पळोवंक. आज आमच्या जिवितांत अनुभव आज जेजूक अनुभव करूं आशा आसा खंडीत जावन तो जेजू मेळटा. जेजू मेळ्ळा म्हणल्यार हे सगळे मेळ्ळ्या बरी. आमचे पिढे वोकात मेळ्ळ्या बरी. आमचे कश्ट परिहार जाल्ल्या बरी. आमकां जेजू मेळना गे मेळटा. हर एक दीस जेजू आमकां मेळटा. आमी अनुभव करूंक जाय. आमी अनुभव करूंक जाय. पळया म्हज्या मोगाचेर देवाचें उतर म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरान लूक चॅप्टर 19 वर्स 2 to 9. लूक चॅप्टर 19 वर्स 2 to 9. पळया जाकेव जेजू पळोवचे आशेन रुका वयर सोडून आसलो. कित्याक जाकेवेले सगळें आसलें. तो सुकागार जावन आसलो जाय जाल्यार आसता टॅक्स कलेक्टर जावन आसलो जाय जाल्यार आसलें तेच्या लागीं जाल्यार री ताची आशा आसली हांवें जेजू पळोवंक जाय. कितें आशा आसली. आमें जेजू पळोवंक जाय. खंयची आशा आसली. आमें जेजू पळोवंक जाय. जेजू पळोवंक जाय म्हळ्यार आशा. तो कित्याक रुका सडटा आनी म्हज्या मोगाचेर ताची आशा जाणा जालो जेजू शीद वेसो जेजू कनेक्ट आत्म्याक कनेक्टिंग बाय सरले. जेजूचो सकत जेजू कळ्ळें हांगा एकलो म्हाका वेट करनासा. जेजू म्हणा लागलो जाके सकला देव कित्याक तूं पळयचें म्हणून ते रुका सडले. तुवें म्हज्या माथ्यार पळोवचें नाका. म्हजे दोळे म्हजी जिबी म्हजी कूड पळय. साम 34:5 ताचेर नदर लायल्या वेळार तुमचे मुखार म्हळ्यार पर जळटले. ताचेर नदर लायल्या वेळार तुमचे जिवीत पर जळटले. जेजून आपयले लाजर जाकेवान म्हज्या मोगाचेर शीदा जेजूचे दिश्ट घाली. जेजून जाकेवाचे दिश्ट घाली. थंय पळय परजळीक उजवाड ताच्या जिवितान फांकलो. जेजू गेलो जाकेवाच्या घरान शीदा जाकेवा सांगता आनी पांय दवरला तक्षण जाकेव म्हणा लागलो की धन्या सोम्या
म्हज्या सडवंदरा तुझे नदर लायली हांवें म्हजें जिवीत परसडलां हांवें कितलो लुटला कितलो नागयला तांचे अर्ध तेंगे चड हांव तांकां पाटी दिवता कोणाची 1 रुपया घेतला 10 रुपया हांव पाटी दिता हांव तांचे आनी दवरना कित्याक तुजेर नदर हांवें घाली म्हजें जिवीत परसडलें म्हज्या मुखामळ परसडलें पळया म्हज्या जाकेवाची जिवीत पळया मारी मागदलाची जिवीत आज म्हजें आनी तुजें जिवीत त्याच बरी त्या जेजूचेर आमी दिश्ट घालया हर एक सकाळीच्या वेळार येवक्रिस्तांत मांस आनी रक्ताच्या मरिफात जेजू आमकां भेटता जिवंत जेजू आमकां मेळटा येवक्रिस्त अमेरिकांत तुमी पळोवन आसात सगळे फुटेजीस म्हज्या खरें ते जाल्ली घडिता त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक सकाळी जिवे मानना जिवी दिवचे मानना आमी सेवूंक घ्या आत्मीक घटाय आमी जोडून घेवया आत्मीक सकत आमी जोडून घेवया आत्मीक पदवी आमी जोडून घेवया म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे भितर आशा आसूंक जाय सम्या आज तुज्या सांगात म्हाका चलोवंक जाय आज तुज्या सांगात वचूंक जाय आज तुज्या सांगले की म्हाका उलोवंक जाय आज तुज्या म्हाका भासाभास करूंक जाय आज तुज्या मोगार हांवें सांपडोवंक जाय आज तुका तुवें म्हाका हांवें तुका वेग मारूंक जाय जेजू जेजू आज तुमचो म्हजो सर्वस्व ही आशा आमच्या भितर आसूंक जाय ही आशा जर जेजू पळोवची आशा आसली वय जाल्यार खंडीत जावन तूं जेजू मेळटा आज हर एक आमचे कश्ट दूख इराराय बेजाराय आमचे तोंड पयस वेता परतून देवाचे तोंड म्हणटा की Psalm chapter 42 verse 1 to 2 Psalm chapter 42 verse 1 to 2 जशे मेरू वळटे जरी अत्रेकता जसे मेरू वळता जरी अत्रेकता तशें हांव तुका अत्रेकता जसे हांव तुका अत्रेकता सुम्या देवाक जिव्या देवाक हांव तान येता जिव्या देवाक हांव तान येता केन्ना हांव वेतलो आनी देवाचे मुखामळ देखतलो आनी देवाचे मुखामळ हांव देखतलो हर एक दीस आमचे ही आशा आसूंक जाय सकाळच्या वेळा आमच्या थोडी आशा आसा सकाळी उठल्या क्षण आमचे मोबायल केदळ आमी देखता म्हणून जावं फुरो केदळ आमी टीव्ही देखता म्हणून जावं फुरो केदळ आमी न्यूज पेपर देखता म्हणून आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या भितर ही एक आशा उरोवन दी आमचे कितली जण सकाळी उठल्याचे वॉट्सॅपार खंयची मेसेज येयला ती आमी पयले पळयता इथे आमच्या आशा अनेक पेपर न्यूज पेपर खंयच्या खंयच्या गांवांत कितें कितें येयला ती अनेक आशा ते पळयात तुमच्या मागीर पळयात टीव्हीर न्यूज कितें कितें आयला पयली आशा आमची त्या खातीर आमची आशा एकच जावंक जाय एकच आमची आशा जावंक जाय वंदे बंधू आशे ते बारी बरे कांतार आसा बद्दल टिके जॉर्जान सांगलें ते आमच्या जिवितांत एकच एक आशा आसूंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू आमी सकाळीच्या वेळा ते जेजूक पळोव सकाळच्या वेळा त्या सुमेचे नदर लाव सकाळच्या वेळा ताका आमी अनुभव करूं सकाळच्या वेळार आमी ते येवक्रिस्त अनुभव करूं आमच्या ते आशा आसूंक जाय खंडीत जावन ह्या आशेन आमी बुडल्या वय जाल्यार ह्या आशेंत आमी जियेल्ले वय जाल्यार तो जेजू आमकां डेफिनेटली भेटतलो पळय अमावस्याच्या वाटेर दोगा जाणां सुमेचे शीस सुमेचे उलोवन निराश जावन वतले जेजू म्हणा लागलो म्हज्या शिसानू तुमी निराश जावचे म्हाका पसंद ना हांव तुमच्या सांगात चलता भिया नाकात तुमच्या मोती ती टेन्शन आसा पुरो आसण तुमच्या पांयां ती पुरो आसण चलोवन चलोवन थकलात तुमी आनी काळ जाती तुटल्ले काळीज घेवन वेते आसात तुमी भिया नाकात तुमच्या विशयी म्हाका सगळें कळीत आसा जेजू तांच्या बरोबर चल्लो जेजू चलता चलतना तांची वाटच गेल्ली कळोवंकच ना तांकां म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू आमच्या सांगात चल्लो वय जाल्यार आमच्या बराबर आसलो वय जाल्यार आनी खंडीत जावन आज आमच्या हाताक ताणें धरून चलयले वय जाल्यार आमचे पैण जिविताचे कळचेच ना आमचे असमाधान बेजाराय इराराय अस्कतकाय सगळो तो जाणा आसा आनी ताणें आमच्या हाताक धरले वय जाल्यार हे सगळे आमचे तोंड वेतले एमावसाच्या वाटेर दोगा जाणां शिश्यांनी अनुभव करतल्या बरी आज ते जेजू आमी अनुभव करया आमचे पुरो आसण टायर्डनेस आमी सकयल दवरया एवरी टायम म्हणटा हांव टायर्ड जाला पुरो आसण जाला म्हाका खंयच्या आज संवसार रटावळीन टेन्शनान आज मागया आमी आमचो हात आमच्या काळजात दवरया मोठ्या शिकोण्यान आज ते जेजूक आमचे काळीज आमचे मौन आमची जिवीत दिवया जेजूक पळोवची आशा म्हज्या जिवितान उपजोवन दी जेजूक पळोवची आशा म्हज्या काळजांत उपजोवन दी जेजूक पळोवची आशा म्हज्या चिंतांनी मोतीत उपजोवन दी जेजूक पळोवची आशा म्हज्या दोळ्यांनी म्हज्या कानांत ती आसूं दी आज त्या सुम्याक आमी अनुभव करया मोगाळा बापा आज तुज्या पुता जेजूचेर आमची पूर्ण दिश्ट काचोवंक आमकां कृपा आनी बोळ्ळा पळय सुम्या जेजू तुजेर नदर लावन जियोंक आज जकेवच्या घरा गेलो हितूं ताका भेटलो हितूं
आज मोरी magdalena तू भेटलोय, आज एमोसच्या वाटेर असल्या दोगा जाण तुज्याच शिसांक तू भेटलोय, म्हाकाय जायते पटी तू भेटलोय सोम्या. आज तुका अनुभव करूंक म्हाका कृपा बळ सकत तू लाभय. म्हजी अस्कत काय पयस कर. हांव आज कश्टान आसा, दुकान आसा, असमाधान आसा, पुरासणान आसा सोम्या. आज सकाळच्या वेळा म्हजे पुरासण काडचें सू आनी म्हाका एक नवें काळीज, नवें मोन, नवी जिवीत तुजेरच पातयेवन जिवची सकत म्हाका लाभय म्हणून तुजे लागीं परतून मागता. आमेन. त्या गायना तरी म्हणया वळार आमी जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जायेचे दिसा आमच्या काळजाचे दार तो बडोन आसा. जेजू हांव मागता येवकार. वय सोम्या परतून म्हणया बडय आमच्या काळजाचे दार तो जेजू बडोन आसा. रिव्हलेशन चॅप्टर 3:20 जुवांच्या उगडापणात 3 आनी 20 वळी. वय सोम्या जेजू जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय म्हणून कशी तुजी सोबाय बापा ससी म्हाका पाव. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान ह्या दिसांनी एवकरिस्टीक मेरिकला विशीं आमी नियाळ्ळें आसा. त्या खातीर कितली भुरगीं इंट्रस्टींग जावन एवकरिस्ट मेरिकल पळोवन आसात आनी इंटरनेटार सोदून आसात, ती सोदून आसात. म्हज्या मोगाचेनो आज एटलिस्ट 10 जाणांक दनपराचेर लिंक धाडा आनी एवक्रिस्तांनी आमचो बाबार्थ उपसोवंक आमी जण एकले तयार जावया. आमच्या बरें आतां तावन शिकया. पळय एवक्रिस्तान खरो जेजू उंड्याचेर हजर आसा. मात्र न्ही अचाप पळया ती भुरगीं जायते सोदून आसात इंटरनेटार आनी जिवंत जेजू ती घेताली. आमेन.